मुरगांव विविध आस्थापनांची थकबाकी दिवंक नाशिल्ल्याक मेळून मुरगांव नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान मुखेल अधिकाऱ्या सयत गुलाबाचे फूल भेटयले। थकीत थकबाकी हाची याद करून दिली आणि कितलेशेच फावटी याद करून लेगीत फारीक करूंक नाशिल्ल्याक आस्थापनांक सील केले। आम्ही 2 वर्सां लागल्या फाटीं आमी सांगून थकले, पण ते आमकां ग्रांटेड घेतात। ते समजता म्युनिसिपालिटी केन्ना काय करूंक ना आनी काय करूंक पावचे ना, पूण तशी ती म्युनिसिपालिटी तशी ना आतां जी ते चिंततात ते आतां टोटली चेंज जाला। देश बदलला तशें आमी बदलले कळ्ळें न्हू। आतां आमी तांकां स्पेशल सगळ्या बँकेनी जे कोण दिवंक ना तांकां आमी एक गुलाबाय दिल्या। बाबा आतां तरी गुलाब घेवन तरी पयलीं पे कर, फ्री पावस जाला आमकां काटे दाखोवपाचे तुमी आनी हे टायम दिवं नाका म्हणून हो आमचो एक आनीक आमी हें केला। बाबा आमकां बिजनसाचेर कोणाचें आड येवपा येना। जेन्ना तूं बिजनस करता जाल्यार तुमी आमचें कितें आहा तें टॅक्स भरा, आमकां कांय प्रॉब्लम ना। तुमी 2-2, 3-3 वर्सां जेन्ना भरना जाल्यार आमकां आनी लोकांक सॅलरी खंय घालतले आमी एम्प्लॉय? आमकांय आसा न्हू, आमकां फ्यूल आसा, आमकां डिजल आसा, आमकां एम्प्लॉयंक पगार आहा, आमी गार्बेज कलेक्शन डोर टू डोर भोंवता, तेका सगळ्या गोश्टीक पयशे जाय पडटा आनी पयशे ते ह्याच पयशांनी आमी लोकांक सेवा दिता। पूण हेच तर आमकां तर दिना 3-3, 4-4 वर्सां जाल्यार चलतली कशी म्युनिसिपालिटी? ही जावंक जायना म्हणून आमी हो आतां एक प्रयत्न केला आनी ह्या प्रयत्नाचेर आमकां थोडें यशूय मेळ्ळा। पूण आतां आमी हे दिवन गुलाब दिवन पासून मागीर तर जायना जाल्यार आमी एक प्रॉम्प्ट एक्शन घेतले आनी सगळी सील मारतले कळ्ळें न्हू। म्हणून एक तांकां एक आमी एक मोको आनी एक दिता, बाबा पे करा। तुमी जेन्ना धंदो करता तुमी पे करपाचो तुमकां हें आसा। खुबशे पयशे आहा दिवपाचे, खूब एक 10 लाख दिवपाचे, 20 लाख दिवपाचे, अशे करोडांनी पयशे दिवपाचे। पण ही पाळी तुमचेर येवंक दिवं नाका। हे तुमकां एक एग्जाम्पल आमी एक हें केल्लो आसा। प्रत्येक जे कोण तुमच्या माध्यमांतून जर पळयता तेंच्यांनी मातशी देख घेवची आनी ह्यो बेगीनचे बेगीन म्युनिसिपालिटीन आपल्याचें कितें आहा तें पे करचें। मॅसेज इज प्लेन अँड सिंपल। जेंचे कोणाचे म्युनिसिपालिटीचे जे ड्यूज आसात जे आमी लेटस्ट आमी कम्युनिकेशना मार्फत तांकां कळीत केल्ले आसा ते तांणी पेमेंट करूंक जाय। सिंपल एज दॅट। स्ट्रिंजंट एक्शन म्हणजे सील करतले डायरेक्ट? हय, ती तर नेक्स्ट स्टेप। सी आमकां खंय कोणाचें सील करून कोणाचें बिझनेस आमकां चलता तें ताजे मार्केट वेल्यू आमकां देंवोवपाचो ना। आमचें इतलेंच आसा की तुमी टॅक्स बिझनेस करा, वांगडा आमचे जे पळय टॅक्स भरपाचें आसा पळय म्युनिसिपालिटीचे ते टॅक्स भरा। इज ओनली मोटो ऑफ आवर्स। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार।